Like, subscribe, and get notified. मामलेदारान डेप्युटी कलेक्टर पुलीस स्टेशनार आणि अशें जेन्ना 16 जानेवारी हांवें हें एप्लिकेशन दिल्ली TCP जशें सरपंचान सांगलें की TCP सुद्दां हांकां बरयलें आसतलें कित्याक आयच्या दिसा पर्यंत कसलीच एक्शन जाली ना. जेन्ना हांव डेप्युटीन गेलें की कितें जालें हें काम चालू आसा वयल्यान ट्रक व्हरतात उदीक व्हरता सगळें काम चालू आसा. लोक म्हाका विचारता ते म्हणपाले आमी TCPक धाडलें. TCP कडेन गेल्या उपरांत म्हणपाले आयज तो सीक आसा हो सीक आसा म्हणजे म्हाका सांगपाचें आसा की हेका खंय तरी TCP हेका साथ दिता आनी हेच्या खातीर हे आयज खंय तरी आमकां आडयता. जर सरपंचाक डेप्युटी सरपंचाक आडयता कार्ड विचारता म्हणजे आमी कार्डाच घालून भोंवपाची अशें तर जालें न्हू. आयज आमकां कार्डां विचारता तुमी सेक्युरिटी कडेन कार्ड ड्रेसा दोग जाण आसता ताका एकदां आतां ड्रेस अशें आतां हाडल्या ताका आतां दाखोवपाक म्हणजे कार्ड आसा. हांव म्हणटा अशें खेळ खेळूं नाका. तुमचें कितें आसा पळय तुमी सांगा न्ही कशें कितें आमच्या लोकांक कळूंक जाय. म्हाजे स्थानीक सगळे हे म्हणटा तूं कांयच एक्शन घेयना आनी कशें हो तो खेळ जालो कसो दिसता म्हाका. सरपंचाक आडयता तुका हाचेर कितें म्हणपाचें कितें भितर तो हो आपलो गांव म्हणटा तो हो सेक्युरिटी येयला हो मोरजे गांव म्हाजो म्हणटा तुजी बॉर्डर हांगा म्हणटा तो कोण हो सेक्युरिटी सांगता आपली प्रॉपर्टी तो आपूण सेक्युरिटी म्हणटा एका घेवन येयला तो दुसरो सेक्युरिटी घेवन येयला. तेजे कडेन कितें आसा तेजे कडेन कितें ह्या रानांत मांद्र्या आनी मोरजे हे पळय ही बॉर्डर ह्या बॉर्डरीचेर हे सेक्युरिटी कोणाक राखपाक हे पळय हे कशें प्लॉटिंग केला पळय डेव्हलप कितें केला पळय ते पळयात तुमी. आणि ह्या डोंगराच्या सकयल आमचो गांव आसा हे नागरीक थंयसर रावपी ही सगळी घाण जी आहा ती कोणाक सकयल्या लोकांक ही आयज हेंच्यांनी उदकाचें प्रोविजन केला लायटीचें प्रोविजन दवरल्या ते आतां प्लांट बांदतात आमी हेचे उदकाचे हांगा तुयेन हे उदक हेंकां कोणाक हे विचार करा. हांव अजून सांगता मांद्रेच्या आमच्या नागरिकांक तुमी फुडें सरा आमच्या बरोबर ठामपणे या मोर्चा हाडया TCP डिपार्टमेंटाच्या. जर अशा पद्दतीने TCP डिपार्टमेंट ताका परमिशन जर दिता जाल्यार आमी तेच्या विरोधान या. हांव परतून एकदा रिक्वेस्ट करता हे लोकसभेचे इलेक्शन जे मतदान आसा ते योग्य आणि खऱ्या अर्थान मांद्रे गांवचो पेडणे तालुक्याचो जर आवाज जर पावोवपाक जाय तुमकां सगळ्यांक जाल्यार विचार करून मतदान करा. Watch on Herald TV.